हांव गांवांत संगरगाळी पूण मिसोंग खानापूर. म्हजें नांव बसतांव मिनोज. म्हजें वय 73. हांव लागीं 15 ते 18 वर्सां जालीं पदयात्रा करतां. पदयात्रा करतना जायते त्रास जातात, पूण देवाच्या मोगाक लागून, साहेबाच्या मोगाक लागून आमी सगळो त्रास कळ सोसून तेच्या पांयांकडेन येता. आमी इतलो दोंगर चडून 4 दीस मुक्काम करून आमच्यो ज्यो आंगवण्यो आहात त्यो साहेबान आमच्यो पूर्ण केल्यात. तेका लागून आमी देवा साठी आमी हांगा येता. आम्ही सेंट इग्नेशियस चर्च संगगडचे पॅरिशनर्स आणि खानापूरचे असे आमी दर वर्साप्रमाणे आमी ही पदयात्रा सुरू केल्ली आसा. आणि ह्या वर्सा 110 लोकां पदयात्रा करत आसात. आणि आमकां येताना जायत्यो कश्ट त्रास जाता, पूण आमी पदयात्रा करतना जायतीं आमकां बरीं लोकां मेळ्ळीं आसात, क्रिस्तांव लोकां. आणि सुरवातेक आमकां पळयलें आमी आमचो क्लिफर्ड रोजारियो, मागीर हेमडगा मेळ्ळो आमकां तो. आणि मागीर आमकां नील मंतेरो, मागीर आमी वॉलपोय आमी वस्ती केल्या. थंय फादर संतान गामा आणि पॅरिशनर्स आणि वॉलपोय कमिटी मेंबर्स त्यांनी आमची बरी व्यवस्था केली आसा. आणि काल राती आमी हांगा मार्शल इग्रोज म्हणजे होली फॅमिली चर्चमध्ये आयले आसा. आणि आमचो फादर जोकिम फर्नांडीस त्यांनी आणि आमचो भाऊ फ्रांसीस लोबो आणि त्यांची चर्च कमिटीने आमची बरी हांगा रावपाची खावपाची व्यवस्था केली आसा. आमी सगळीं लोकां खुशालभूत आसात, कित्याक आमच्या थंय बरी काळजी घेतला. आणि आमच्या लोकांचो भावार्थ जायतो आसा. तांकां खबर आसा कितले आमकां कश्ट जाले, त्रास जाले. फ्रांसीस झेवियर आमकां आमचे सांबाळता, राखता, आमचे बरोबर करता. आणि प्रत्येकाच्या आमच्या लोकांच्या मनांत आनी काळजांत जायत्यो विनंत्यो गरजा आसात. आणि आमचो हे आसा विश्वास आसा की आमचो संत फ्रांसीस झेवियर आमचे मागणी सदांच आयकता आणि ते पूर्ण करता असो आमचो विश्वास आसा. म्हणून आमी दर वर्सा आमी पदयात्रा करता. तुमचें गुड नेम? म्हजें नांव आसा फादर बेनिटो फर्नांडीस, संगगळी पॅरिश प्रिस्ट. ह्यो आसा आमचो भाव एरिक दिमेलो तिवोली वाड्यार तिवोली. आनी आसा जाकीन आमची बहीण तिवोलीची. ही दोगां सुद्दां हांच्या पांयांत चप्पल नासतना सुरवाती पासून संगगळच्यान ओल्ड गोवा पर्यंत त्यांनी विदाउट चप्पल लायिल्ली आसा. पांयांत कांय ना. आमी पांयांत आमच्या शूज किंवा चप्पल आसले आमकां कितलो त्रास जाता म्हाका खबर ना. हे दोगांक कितलो त्रास जाला आसणार, पूण ताचो भावार्थ आनी विश्वास आसा. ताची मागणी आसा की ह्या वर्सा आमी चप्पल घालचे आदी आमी पदयात्रा करणार आसा. हे तांकां सक्सेस जाले आसा, यशस्वी जाले आसा. म्हणून तांकां सुद्दां तांकां देवाक आर्गां दिवंक जाय. हांव फ्रांसीस लोबो. हांव हांगा पॅरिशनर. फाटली जवळ जवळ म्हाका 25-30 वर्सां जालीं हे संगरगळी गांवांतले आनी हे भावीक पदयात्रा करून चलत हांगा येता आनी गोंयच्या साहेबाच्या पांया लागीं येता. आनी प्रत्येक वर्सा डिसेंबराचे 1 तारखेर ते आमच्या मार्सेलान होली फॅमिली कडेन हांगासर ते वस्ती करता. तांकां आमची चर्च कमिटी आनी आमचो फादर सगळी तेंची रावपाची वेवस्था सगळी करता. आनी तशेंच म्हाकाय तेंचे ही सेवा करता. हांव तेंची जेवणाची खाणाची आनी नाश्त्याची वेवस्था हांव वार्षिक तांकां करता. आनी म्हाका ही सेवा करूंक प्रेरणा दिल्या म्हणल्यार आमचो फ्रांसीस सावेर. ह्या वर्सा तेजें 18वें एक्सपोजिशन चालू आसा. आनी ह्या वर्षी तेंची भावीक आसात पदयात्री ते 70-80 येताले. ह्या वर्सा खरेंच म्हाका उमेद भोगता की 110 जाण ह्या वर्सा हे पदयात्रेन येयल्या. आनी तातूंत भितर एक 9 वर्साचो भुरगो पासून पळय हांगासर आसा ल्हान. आनी जाणटे भुरगे खरेंच तेंची तोखणाय करूशें दिसता. आनी प्रत्येक वर्सा तेंच्यांनी हांगासर येवचें, आमी तेंची बरे भशेन सेवा करतले. आनी तेंचेर भाग्यवान फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन तेंचेर सगळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. संगरगाळी पॅरिशांना चलत 110 लोकां येत आसा. आमच्या बरोबर आमचो पॅरिश प्रिस्ट फादर बेनिटो फर्नांडीस आसा, सिस्टर सुकोरिना आसा. तशेंच आमचे 110 लोकां आमच्या बरोबर आसात. आमी जायते कश्ट त्रास घेवन पहिली वस्ती आमी कृष्णापुराक करता, दुसरी वस्ती वाळपय करता, तिसरी मार्शल गोवा आणि चौथी आमी ओल्ड गोवा येता. साधारण तुम्ही येता आसतना तुमकां कशे त्रास केले जाता? हाय आमकां जायते कश्ट येतात, जायते त्रास येतात. खरें सांप्रा साहेबाच्या कृपेन आमी ते कश्ट त्रास सहन करून
आम्ही संप्रसाहेबाच्या पायापर्यंत येत आहोत. सुरुवात खंयच्यान करता तुम्ही? आम्ही सुरुवात संगरगाई पॅरिशांना करता आणि पहिलो नाश्तो आम्ही हेम्माडगा करता आणि दुसरे कृष्णापूर. तशें तुमकां डोंगर बिंगर लागता कितें? आमकां जायते डोंगर, दरी, न्हंयो, जंगल, ओत लागता आणि आमकां काटे विटे लागता. खरें आमी संप्रसाहेबाच्या कृपेन वेवस्थितशीर येता. थंय वायल्ड एनिमल्स आसा त्या डोंगरान, त्या संदर्भान तुमकां कशें कितें प्रोटेक्शन बी कितें मेळटा? तशें कांय ना आमकां, खरें आमी वेवस्थितशीर चलत येता. Yeah. Good morning. वयताना मागीर गाडये कसं वताळ्यात कसं वताळ्यात कसं लाईन
अरे क्या हो गया भाई, दोनों इतने उदास क्यों? बैठ बताता हूँ। बताओ। बेंच अभी अभी पेंट हुआ है।